गुड इवनिंग एवरीवन. आज आमी हांगा सगळे जमलेले आसा. बीजेपीचे वायस प्रेसिडेंट सर्गलेन सोजा तिकलो, तशेंच आमचे एक्स MLA, आमची ZP मेंबर बाय मनीषा, तशेंच आमचे बीजेपीचे इतर पोस्ट बेरर्स आनी आमचे सगळे बीजेपीचे वर्कर्स. सो आमी ह्यो आयज इनिशिएटीव घेतलेलो अंडर द एक प्रोग्राम चालू आसा सेवा पकोडा म्हणून, त्याच्या अंडर क्लेनिनस ड्रायव्ह. सो आमी हे गाळवार जंक्शन आसले, सो ते सर्कल आसले, तेजेर आमी हांगासर एक ते क्लीन करून झाडां बीन आसा ट्रीम करून ताका पेंटींग केल्लें आसा. तशेंच हांगासर थोडे गार्बेज जी आसली ती आमी हे केल्ली आसा. तशेंच आमी सायडीक भितर सरावंडिंगांक थोडे क्लेनिनस ड्रायव्ह घेतलेले आसा, क्लिनींग केल्लें आसा. सो हांव ह्या इनिशिएटीव सगळ्यांनी आमकां हेल्प केलो. तशेंच आमचे सगळे खूब संख्येन आमचे पार्टी मेंबर जे एका कार्यक्रमाक हाजीर आसा. पार्टी हळदोणा मतदारसंघ सेवा पकोडा स्वच्छता अभियान ह्या कार्यक्रमाक आमच्यामध्ये उपस्थित आहात आमचे एक्स MLA, तसेच गोवा प्रदेशाचे उपाध्यक्ष सर ग्लेन सोजा टिकलो, तसेच आमची ZP मनीषा नाईक, तसेच आमचे मंडळाचे अध्यक्ष विनय चोपडेकर, तसेच सगळे पार्टीचे सिनियर कार्यकर्ते सगळे हांगा आयज आपलो वेळ काडून हांगा येयले आनी हे स्वच्छता अभियानाक आपलो वेळ दिवन हांगासर ही मोहीम राबयली. त्या बद्दल सगळ्यांचे हांव आभारी आसा आनी आजचो कार्यक्रम संपन्न करपाचो. आयज सगळ्यांक बरी सांजो. आयज आमी हांगा हळदोणा BP विलेज पंचायत आमी गांवांत म्हूण आयज आमी सगळे जमलेले आसा आनी अंडर सेवा पकोडा आमचे ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीचो वाडदिवस बर्थडे जावन जालो 17 तारखेर. 17 to 2 ऑक्टोबर वेगळे वेगळे कार्यक्रम आमच्या मतदारसंघान आमी ऑलरेडी आयजच्यान सुरवात केल्ली आसा. तशेंच आमच्या गोंयभर आनी देशभर हें काम सगळे हे कार्यक्रम चालू आसा. आतांच आमी हांगा आमी सगळे रावंड अबावट आमचे सगळे कार्यकर्त्यांनी आयज एक क्लीन केल्लें आसा आनी तशेंच हे आमी पेंटींग बी केल्लें आसा. आनी हे सगळें काम करपाक आमचे आसा आमचे ZP मनीषा नायक हळदोणचे ZP, तशेंच आमचे बाब साहिल आसा, आमचे श्रीकांत, आमचे जनरल सेक्रेटरी बाब सुनील गाडे, आमचो मंडळाचो अध्यक्ष विनय चोपडेकर आनी सगळे आमचे कार्यकर्ते हांगा एक फुडेकारी घेतल्या काम करपाक. तशेंच सगळें आयज आमी दोन जाग्यार आमी क्लिनिंग ड्रायव्ह आनी ट्री प्लांटेशन केल्लें आसा. हांगाय बी आमी हे सगळें साफ करून पेंट कित्याक केला रातचे गमना गाडयो हांगा एक ऑन 4 सायड रोड आनी गाडयो येतकूच ते तुका ते गमना दिपकोवपाक जाता एक पार्ट. सो त्या खातीर आमी पेंट मारलो आसा, ते साफ केल्ले आसा. आनी ताजे फाटल्यान ते रोडाक आमी सगळे आमी ट्री प्लांटेशन केल्लें आसा. ते ट्री प्लांटेशन सगळे आमचे महिला तांचेर एक झाड लायल्लें आसा, तशें आमी युवा, तशें आमचे सगळे BJPचे कार्यकर्ते अशें करून आमी ऑलमोस्ट 7-8 झाडां लायिल्लीं आसा. सो मागता की अशेंच आमी सगळे अशें करचें आनी आमचो मतदारसंघ क्लीन एंड ग्रीन क्लिनिंग ड्रायव्ह केल्लें आसा, झाडां लायिल्लीं आसा. आनी अशेंच आमी वेगळे वेगळे कार्यक्रम केले 2 ऑक्टोबर आमचे चालूच आसतले. सगळ्यांक तुमी सगळ्यांक आयल्या बद्दल देव बरें करूं. आनी तशेंच आमी सगळे भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमी हें काम करूया आनी आमचे नरेंद्र मोदीचे नांव धरून आमचे चीफ मिनिस्टर आमचो अध्यक्ष तनोडीचें नांव सगळें धरून भारतीय जनता पार्टीचें नांव आमी फुडें व्हरया. देव बरें करूं. थँक्यू.